Korea Gomez. Oi. Kalu Boy, good morning. Masha Ingura is only silent. I'm going to Delhi and I'm going to phone. I'm phone jam with the Muravam to the So, Kal Boy with the CMA statement was that Sogle airport as a Marok आणि नोव्हेंबरांत सारकून उडयतात. पयलीं स्वतें रावन वयतात ना, कोण हाडायलो तुका हे उपरांत सारक करपाक. मग तें पासून जाता तेन्ना हे मारोक सारक करून उडोवपाक जाय. कित्याक हे सगळे बोंद्या लागून पोटहोल्सांक लागून कितले एक्सिडेंट जालाय ते पळयात. पूण हेकूय मागता हांव हो सारक कोत्ताय तो फकत एलियेसांपुऱ्यान नासल्या पुरो. एलियेसांव जात्री पोट होल पडनाय तसोले कोत्ताय ते 2-4 वर्स सुद्दां ते भशेन कोराय मारोक निमाणे ना. मुगे कुट्रे मार्ग येंचो 10-12 वर्स जालीं आजून सारको बरो आहा. ते आमगे नवी वस्तू आयकपाक बीजेपीची जेन्ना इलेक्शन बोगले पावताय तेन्ना मायनींग सुरू जाता. जे मायनींग जे बीजेपी टायमार पारीकार आहा तेन्ना सगळीं फोटो आनी बोंडोल पडून जे बंद केल्लें तें आयज पर्यंत सुरू जावंक ना. अजूनही लोक डिपेंड ऑन मायनींग एक्टिविटीज. सो हांव सरकाराक उलो मारतां जे सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आहा आनी जे गोंयकारांक गोंयांत बरें पडटा ते दोनी वस्तू पळोवन जाता तितले बेगीन मायनींग आमकां सुरू केल्लें जाय. कित्याक अजूनही लोक मायनिंगाचेर आपलें पोट भरता. त्याच बरोबर एलियेसां बोगली पावलीं रोखड्यो सिर्विसो जॉब्स अजूनही कॉल वताय. कॉलान कोणा वताय पडे जे फॉरेन बरे मनीस आयतां घेयाय केपेबल पीपल न्हय बोट्स बोत्ताय ते तुमचे तसले घेनाकाय जॉबाक. आनीक फकत वोटा लागून जॉब प्रॉमिस करनाकाय. बिकॉज अप टू नाव ऑल दीस हॅज बीन आय वॉश आनी कांय ना एलियेसांक लागून. दुसरें कोविडा लागून कितले लोक मेले. थोड्या जाणांक तांचे पयशे मेळ्ळे आसात. 2 लाख कितें दितात ते. जायते लोक आसात जांकां आजून मेळोंक ना. ते गो फ्रॉम पिलर टू पोस्ट. तें ना जाता तितलें सोम कोराय आनी तांगे पयशे दियाय. कित्याक मेलो आनी जीत जायना. तुमची फॉल्टा लागून जायते लोक मेल्यात. ऑक्सिजन ना जालो आनी कितें जालो. आनी हो सरकार इतलो फोटींग हिंगा दिल्ली दोनीय कडेन सांगलां एकूय मनीस मरूंक ना ड्यू टू लॅक ऑफ ऑक्सिजन. जेन्ना लोक जानोय आपली गोंयचे फोटफोटून मेल्ले आसात आनीक दे हॅव अ डॅरिंग टू से दॅट नोबडी डायड. असलो सरकार फकत फोटीरपणाचेर ट्राय जाता. दुसरें जे वेंडर्स जे आसात तांकां 5,000 प्रॉमिस केल्यात. ते भाडे सर्टिफिकेट घेवपाक आनी कितें करपाक लुटीच्यो लुट्यो. मेक इट सिंपल. जाय जाल्यार पंचायता एक सर्टिफिकेट मागाय. MLA MP कडेन मागाय बरें तें कोत्ता म्हणून आनी तांगे जात तितले बेगीन दियात. लोकांक पावटी मारनाकाय. तुमची वर्सांतूच दिनाय तुमी. तुमकां नाय जाल्यार भिके पडले जाल्यार ते 300 कोटी ज्यो आयल्ल्यो आमकां लिबरेशना वर्साक ते दियाय आनी लोकांची पोट बंदी कोणाक फाव तांकां. आतां ते भुमिपुत्रा जे बील हाडलो तें सगळीं पंचायतांनी मिटींग घेतली. आजून लोक घेताय. हांव सरकारा कडेन मागतां दोळे उक्ते करात. जें गोंयांक आनी गोंयकारांक कितें बरें तें करात आनी जाता तितले बेगीन
हें बील विड्रॉ करून बंद करात आनी पयलो 20 पॉयंट प्रोग्राम जो आशिल्लो तुमी आनी नांव दिलें जाय ताका. ह्या आमचे गोंयकारांक बारीक लोकांक जांकां जमीन ना जांकां घर नाय तांकां घर बांदून दियात. एरूय जी आसात आमची गोंय आयल्या तांकांय दियात उमक्या वर्सांनी तेय जाले गोंयकार. पूण गोंयकारांचे पोटाचेर पांय दिनाकात. लँड टू द टिलर मुणकार ही सगळी आजून पेंडींग आसा. लोक बडे येतात कलेक्टरेट मामलादारा बोले पत्ते जून ताका एक मॉरेटोरियम केल्या तुमचे टेम भितर हाका दियाय न्हू इतलो वर्स जालें आजून कित्याक जायना काबार. आनी ते जाता तितले बेगीन जे लोक जे आयज पर्यंत रावतात आपणा मेळटोत म्हूण ते लिगली सारक्या तांकां जाता तितले बेगीन दिया. तिसरें मायनिंगाचें हांवें सांगलां आनी हांव वेळेचें सदांच उलयतां. पयर आयलें कोण चोरी रेंव काडटाय तांकां दवरली म्हूण. अरे लोकां चोरी कित्याक काडून दितात तुमी? देवीची गरज थोड्यो सुवात्यो दाखयात. न्हंयचे आमच्यो 2 न्हंयो आहात 3 न्हंयो आहात व्हडल्यो दाखयात. पूल बोगले ना 200 मिटर पयस पुलाच्या जे वॉलाच्या लादान. पूण आमकां रेंव नासून कितको जातलें? तुम 4 जाणांक दाखयता दवरलो म्हूण हें फकत कराप मनशांक कराप पुलीस कराप ऑफिसर्स हेंकां पयशे करपाचे. सो हांव सीएमा उलो मारतां जाता तितले बेगीन तुमी सुवात दाखया जंय काडून जाता आनी लोकांक लिगली सेंड काडली. कित्याक रेंव नासून जायना. सरकाराकूय पयशे जाय दी आनी लोकांकूय रेंव सोय मेन दी. आमचे म्हादय वॉटर्स सदांच काँग्रेस आनी लायक मायंडेड मनीस जे आसात तांणी म्हादय खातीर झगडले. फकत बीजेपीन दाबल केल्लें आसा. जेन्ना इलेक्शन आयलें कर्नाटकाक तेन्ना पारीकारान लेटर दिली की आमी एमिकेबली सेटल करतले म्हूण. कर्नाटका इलेक्शन आशिल्लें थोड्यान ताका उदकूय सोडलें. सो हांव गोंयकारांक उलो मारतां कित्याक आज पेपराचेर आयलां की दिनेश रावान आमकां इन्शुरन्स दिवची म्हूण म्हादयाची. दिनेश राव म्हणटा तो गोंयकार न्ही. दिनेश राव इन चार्ज ऑफ द पार्टी. आमी गोंयकार जे आमचे लिडर्स आसात ते आमी केन्नाच गोंयां वायट जाता तें करूंक दिवंक न्ही आनी आयज पर्यंत आमी झगडलेले आसा. दिनेश बाय आमचो लिडर पार्टीचो जाल्यार तो सीएम जायना. कोण जर आमगेलो गोंयकार सीएम जातलो. आनीक आमी आयज पर्यंत झगडल्यात. आमचे बराबर थोडे लायक मायंडेडूय झगडलेले आसात म्हादया लागून. आनी हे मुखारी न्हय फकत म्हादय दुसऱ्यो वस्तू ज्यो आसात विच आर डियर टू गोवन्स आयज पर्यंत काँग्रेस गोंय सांबाळ्ळा. थोडे मिस्टेक केल्या जाय. बीजेपीचे भाशेन बंडोलां पडूंक नात आनी दुसऱ्यो ज्यो पार्टी आयज सांगतात आमी हें करतले तें करतले. हांव गोंयकार भावां कडेन चालतां कितेंय तरी तांणी करून दाखयलां गोंयांत. गेले फावट हांव आयलो सगळें डिपॉझीट गेले. आतां TDP आयलां. बेंगॉलाक आमकां जाल्लो ते जिखलोले कित्याक बीजेपी आयलो नाका आशिल्लो. पूण तेंकडे मागता गोंयां काँग्रेस काबार करपाक नाकात. इनडायरेक्टली तुमी बीजेपीक हेल्प करतात. तेन्ना हांव उलो मारतां गोंयकारांक हे थोडे लिडर्स तरी गेले जायत हे स्वार्थाक लागून गेल्ले आसात. ह्या लिडरांनी सरकार हाडूंक ना. आमचे काँग्रेस वोकरांनी तुमी वोटरांनी काँग्रेस जिखयल्लो आसा. एक आनी 2 पार्टींनी. सो हे फावटी डोंट गो विथ दीज लिडर्स हू हॅव लेफ्ट काँग्रेस फॉर देयर ओन गेन्स. डोंट गो विथ द फॉल्स प्रॉमिसीस. हे तांगेल गांव फुडें तुमी वॉल्त मारल्यार पडटले. ते गांव कितले हाटे आयले आनी हे गोंय आयले जायत
गोंयांनी हाटवतले मुखार वचचे ना मुखार फकत काँग्रेसान आयज करून येल्ले आसा तुमचे हेल्पान हे मुखारी आमी वतल्यार हें हांव तुमकां आश्वासन दितां आनी काँग्रेसाचे बराबर रावात आनी म्हाका दुबाव ना की हे फावटी तुमी काँग्रेसार मुखार काडटल्यार आनी पावट गेला तें सारकें करून दिवपाक एनी क्वेश्चन See, only time will tell us. As I already told, I requested the Goans, please don't go with empty promises. TMC Bengola hai. Bengola Calcutta काढून भितो आसाय कितले हाड्या आहे ते कट्टोन तुमकां. See, हांव कितें सांगूंक शकता तुका तेंक मेळ्ळें विचारलें तुका बोर्डसां कितें पडलां हांव कित्याक गेलें कितें हांव कितें सांगतलो हांव सांगून हें बरें पूण हांव लोकां उलो मारता ते गेले तुमी आमचे बरोबर आहाय आनी तुमी आम सरकार जिखयतात ते लोक आमी आहाय व्हडले लिडर तरी गेले बारीक लिडर आसूं अरे कोण सोडटाक सोडली मरे कोण सोडटा गाडोवपा जाता आहाय ते आमगेले तुका सांगलें जायत किंचा लागून स्वार्था लागून वताय कोण वचपा तो गेल्या जाता पूण गोंयकारां लोक तुमकां उलो मारता तुमी वचनाकाय आय टोल्ड लास्ट टायम लीडर्स आर नॉट बॉर्न दे आर मेड बाय द वोटर्स एंड द वर्कर्स ऑफ द पार्टी आनी कोण एक क्वेश्चन आहा I don't know. मुगे होम अजून विकलो ना मुगे घर नेम बाबा हांव ताका इंदेरच घेना हांवें सांगिल्लें ना हांवें ते आमचो करया पार्टी कितें केन्ना म्हणटलें अरे तो कितें वता हांव कितें करून सांगतो तुमी ताका इंटरपा दे बाबा म्हाकेच कळटलें ताणें कितें प्रॉमीस केलें म्हणून See, whatever defects were there, I have already told earlier. Okay. Now, as things are as they are, we have to try our level best so that the party wins. We don't look at the individuals now anymore. We want people, we want workers. But you agree that there are some defects in the अरे बाबा ते कित्याक मुगे तोंडान तुवें करता तूं कितू भायर सांगिल्लें आतां हांवें पोट उलोयना ते डिफेक्ट्स आसा ते हांवें पोटफोल घाले कोण तुका पोटफोल बंद केलें ते हांवें उलोयनात तूं वचून उगड नाका ते पोटफोल हांव मुगे वचून बरें न्हू थँक्यू कितें क्वेश्चन आहा जालें एनी क्वेश्चन कोण डायरेक्टर ना जाल्यार तूं घरा जाव आनी तांकां शिकोय कितें करपाचें